खणी बंद झाल्यार 100 दीस जाले, त्या खातीर सरकारान खणी जाता तितले बेगीन चालू करच्यो अशी मागणी करून गोवा मायनिंग पिपल्स फ्रंटाच्या महिला मोर्चान आमदार दीपक पाऊसकर हांच्या कार्यालयाचेर मोर्चा व्हेलो आनी तांकां निवेदन भेटयलें. पूण त्या वेळार आमदार नाशिल्ल्यान तिस्क सावड्डेचे सरपंच संदीप पाऊसकर हांणी तें घेतलें. ह्या वेळार खण अवलंबीत बायलांनी आपणाल्यो व्यथा सांगल्यो. खणी बंद जाल्ल्यान भोस त्रास जाल्यात आनी पोटापाण्याची वेवस्था बेगीन जाली ना जाल्यार स्थिती बिकट जातली अशें ह्या बायलांनी सांगलें. आमी सगळीं मायनिंग डिपेंडंट महिला हांगा एकठांय जाल्लीं आसात आनी आमी आमच्या MLA मेमोरँडम दिल्लो आसा. आज मायनिंग बंद जाल्ल्याक फाल्यां 100 दीस जातले, पूण आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान कांयच आन्सर मेळ्ळो ना. ताका लागून आमी गव्हर्मेंटाक आमी एक हाक मारपाक लागून अशें हांगा एकठांय जावन गव्हर्मेंटाक सांगतात की बेगिना बेगीन आमचें हें मायनिंग स्टार्ट करूं, आमकां सगळ्या महिलांक आदार दिवचो आनी आमकां हितून फुडें एक वाटसाल दिवचो. आमी ह्या मायनिंगाच्या डिपेंडंटान आसात, सो आमी सरकारा कडेन मागतात की आमचें हें बेगींतल्या बेगीन मायनींग सुरू करचें. कित्याक आमकां अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा, आमी नको आमचे अश्रूय गळूंक शकना ना म्हणून आमकां हांसूंकूय येवंक शकना. कित्याक आमचे भुरग्यांचे सगळ्यांचे आमचे फ्युचर अशे हाल जाल्ले आसात, आमी नकळो आमी किती करचे म्हण ते हांव विनंती करता सरकारा कडेन, इवन आमच्या प्रायम मिनिस्टरा कडेन की आमकां बेगींतल्या बेगीन आमचे मायनींग सुरू करून आमकां किती आदार करचो आनी आमच्या पोटा पाण्याचो आमची तयारी करची म्हणून विनंती करता. आमगे मायनी सगळें चलताल्यो, आमगे ट्रॅकूय जाल्यार चलताले, तेजे आमकां तें जियेतालीं, भुरगीं बाळां पोसतालीं, आमगे धंदो सगळो तेजेरय आसा. तेज भायर आनी आमकां कांय ना. बेगीनी सरकारान आमी बेगीन चालू करचें. 2012 सयत आमी त्रास काडटाय, आमी त्रास काडटाय ते सरकारान चोयचे आनी आमी बेगीनी आमच्या हाटेर लायची, भुरगीं बाळां आमच्या पोटां लायची. भुरगीं शिकोनूय जाल्यार आसा काम धंदो ना, तेमकांय जाल्यार तेमी चोयचें आनी फुडलें आमगे बेगीनी काम सुरू करचें. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार भलायकेक लागून गोंयांत नाशिल्ल्यान थोडो कळाव जालो, पूण आतां ते आयल्यात आनी तांणी हो प्रस्न हातांत घेतला आनी जाता तितले बेगीन ह्या प्रस्नाचेर सुटावो मेळून ऑक्टोबर म्हयन्यांत खणी सुरू जावपाची आस्त धरूं येता अशें तिस्क सावड्डेचे सरपंच संदीप पाऊसकर हांणी ह्या वेळार निवेदन स्विकारून सांगलें. सगळ्यांनी अपेक्षा आसा मायनींग जें इतले वर्सांचें आमचें लायव्हलीहूड म्हणल्यार ताजेरूच हो सगळो वाठार, मायनींग डिपेंडंट जो वाठार आसा ताजेरूच डिपेंड आशिल्लो. अकस्मात मायनींग सुप्रीम कोर्टा ऑर्डरा प्रमाणे बंद जाल्यो, सो लोक खरेंच आतां त्रासान पडिल्ल्या भशेन जाल्यार. कित्याक पयलीं 2012 जेन्ना मायनींग बंद जाल्लें, 4 वर्सांनी खंय तरी एक चार म्हयन्या खातीर चालू जालें आनी लोकांक परत सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर आयली आनी बंद जालां. सो म्हाजे गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट म्हटल्यार म्हाका एक गॅरंटी आसा गव्हर्मेंटाची, कित्याक CM पर्रीकर मोदी आपल्या हेल्था खातीर गोंयान नाशिल्लो. सो हो इशू आतां थोड्यांनी म्हटलो तसो 100 दीस जाले, कांय डिसिजन येता. कित्याक आमचो जेन्ना लिडर मेन लिडर CM जेन्ना गोंयान नाशिल्लो, सो डिसिजन घेवपाक पावलो ना. पूण म्हाका खात्री आसा जेन्ना CM गोंयान आयिल्लो आसा विथीन ह्या थोड्या दिसां भितर हाजेर सोल्युशन येतलें आनी ताजेर सोल्युशन अशें वर्सान वर्स आयलें तशें हो थोड्या दिसां खातीर चालू अशें न्ही. परफेक्ट एक सोल्युशन गव्हर्मेंट हाजेर काडपाक सोदता आनी तें सोल्युशन बेगींतल्या बेगीन येतलें आनी म्हाका आशा आसा गव्हर्मेंटा कडल्यान तशेंच आमच्या लिडरा कडल्यान जो आमचो मायनींग सिजन ऑक्टोबरान चालू जाता तेन्ना परत ह्यो मायनींग चालू जातलें अशें हांव एक तुमकां आशा दाखोवपाक शकता आनी म्हाका गॅरंटी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर बाबा तो बेगींतल्या बेगीन हाजेर सोल्युशन काडटलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साईश उडेलकार सावड्डे.